The Varunapuri junction at Mangur will soon get a new police outpost, and the work of the outpost is expected to start within a few months. Vasco MLA Krishna Salkar conducted a joint site inspection of the area along with the Vasco PI Kapil Nayak, Mormugaon Municipal Council Chairperson Girish Borkar, and others on Wednesday morning. Speaking to reporters, Salkar said that the plan to have an outpost at Mangur was proposed 6 months ago, with a plan to cater to areas of Mangur, Shantinagar, and even parts of New Wadi, so that residents don't have to go all the way to Vasco for any police-related issues. Tailor's Palette. Experience the magic of bespoke craftsmanship tailored just for you. Measure now and enjoy your perfect fit in just 2 hours. आमचे कितें जालें की हांगा एक वरुणापुरी एक मेन जंक्शन जे वास्को सगळे एंटर जातात ते वरुणापुरी जंक्शनांतल्यानच जातात. त्या खातीर आमच्या आमदाराचें दिसलें आनी आमदारान म्हजे कडेन उलोवलो की हांगा एक आउटपोस्ट घालप आसतलो आनी एक बरें आमदारान आमची इनिशिएटीव घेतिल्ली आसा. कित्याक हांगा जर कसलोय जर इन्सिडंट जालो जाल्यार आमची पुलीस पावतात, पूण ताका लागून मात थोडो टायम लागता कित्याक ट्रॅफीक आसा आसता. सो हांगा जर एक आउटपोस्ट जालो जाल्यार आमची पुलीस हांगा रोखडेच तो कसलो इन्सिडंट जाता तो एटेंड करपाक शकतले. आनी हांगाची जर ट्रॅफीक कंजेशन जाता, ट्रॅफीक कंजेशनूय जाल्यार आमच्या हांगा पुलीस प्रेजन्स आसलें जाल्यार बरें जातलें आनी लोकांकूय बरें जातलें. आनी थोडें कितें आसता हें हांगा जंक्शन आसता आमी पळयता येता वता हांगा थोडे अशे बॅड कॅरेक्टर्स एंटी सोशल एलिमेंट्सूय बशिल्ले आसतात. सो तेयी हांगा बसपाची कमी जातली आनी तांचेरूय आमची थोडी नजर उरतली आनी कसलोय हांगा जर कसलो अनटुवर्ड इन्सिडंट जावपाक तोयी प्रिवेंट जातलो. सो हाजे खातीर एक बरी हें इनिशिएटीव तुमच्या आमदारान घेतिल्ली आसा. हो आउटपोस्ट बेगीतल्या बेगीन जातलो आनी हें हो प्रपोजल आमी म्हाका दिसता गेल्या 6 म्हयन्या फाटल्यान प्रपोज केल्लो. कित्याक वास्को मांगूर शांतीनगर न्यू वाड्या भागात सपोज हांगा कितेंय इन्सिडंट जाय, एक्सिडंट जाय नाल्यार खंयचे क्रिमिनल एक्टिविटी जाय, खंयची एक्टिविटी सपोज जंय पुलिसाची गरज पडटा ती जाय जाल्यार तांकां वास्को वचचें पडटा. ताच्या खातीर आमी 6 म्हयन्या पयलेच DGPक लेटर बरयलें की आमी मांगरान एक आउटपोस्ट एक ओपन करपाक सोदता, हातून परमिशन दिवची म्हणून. हातून जातलें कितें की न्यू वाड्या शांतीनगर एरिया, मांगरांतली एरिया, हांगा धाकटो मांगूर आनी व्हडलो मांगूर हांगा कितेंय सपोज इन्सिडंट जालो जाल्यार म्हाका दिसता इमिडिएटली पुलिसांक सांगपाक एक तर बरें पडटलें. पुलिसाचो आउटपोस्ट आशिल्ल्या कारणान थोड्यो गोश्टींचेर हांगा आळो येतलो, म्हणजे स्ट्रीमलायन जातलें. जे पळय हांगा ओपनली थोड्यो गोश्टी जाताल्यो त्यो जावपाच्यो बंद जातल्यो. म्हाका दिसता एक चॅक उरतली सगळ्यांचेर. पुलीस आउटपोस्ट आसले की भायरूच आसलो की सगळ्यांचेर चॅक उरता. सो हो प्रपोजल आमी घाला आनी आज आमी मुद्दम इन्स्पेक्शन केलें की आज तुमी जाणा की आज मनोहर पर्रीकर बाईची आज जयंती आसा. त्या दिसा एक बरी सुरवात आमी करची. कित्याक आज आमी सगळे जाणा की मनोहर बाईन आज पळय आमी जितलेंय आज गोंयान डेवलपमेंट पळयता ते खंय तरी ताजो फावंडेशनूय मनोहर बाईन घाल्लें आनी आयचो आज आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर तो तें सगळें फुडें व्हरता. सो एक बरो दीस आमच्या सगळ्यां खातीर इन्स्पिरेशन आशिल्लो बाई आनी ताज्या दिसा एक बरी सुरवात करची अशें आमकां दिसलें आनी त्या खातीर आज हें इन्स्पेक्शन करता. 1 म्हयन्या भितर हांगा आमी तो पुलीस आउटपोस्ट इनॉग्रेट करतले. जाता तितलो बेगीन आमी ट्राय करता आनी हाजें एकूच हें आसा की सगळ्यो एक्टिविटीज कितेंय जावं बऱ्यो वायट कितें जाता त्यो तातूंत पुलीस आसले की मातशें स्ट्रीमलायन जातल्यो, तांचेर सगळ्यांचेर कंट्रोल उरतलो अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर आमी हांगा मांगरान स्टार्ट केलां. ताजी कितले इम्पॉर्टंट आसलो हो आउटपोस्ट म्हणजे कितें आतां हांगा जे तुमी सांगिल्ल्या भशेन कितें गजाल्यो घडटाल्यो ते संदर्भांत कितलो इम्पॉर्टंट आसा हो आउटपोस्ट? न्ही आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार पुलीस आउटपोस्ट खंय आसप हें खूब गरजेचें आसा. आनी हांगा पळयता मांगूर आनी हो जो भाग आसा हांगा डेली लोक कामाक वचपी गरीब समाजांतले लोक आसा. तातूंत भितर खंय जाल्यार एक एकदां हांगा इतली हांगा कंजेस्टेड आसा म्हणजे तुमी पळयलें जाल्यार हांगा तुमी इतली कंजेस्टेड आसा की एक एकदां हांगा मारामारी जाता आनी कितें जाता तांचे भितरूच कितें जाता हें जाता. सो तें जावचें न्ही. आमचे सगळे लोक वास्कोंतले सेफ उरचे आनी एट द सेम टायम कोणाक कसलो त्रास जायनासतना तसल्योच तांचेर कंट्रोल उरतो. हाज्या खातीर पुलीस आउटपोस्ट आमी घालपाक वयता. एक्चुली आमकां तो गालिबाग MLA आसा ताणें रिक्वेस्ट केला की हांगासर हे आउटपोस्ट करपाक. त्या खातीर आतां येवन आमी सगळे जाण सर्वे केला. सगळ्याचें मान्य आसा की हांगासर जालें काय बरें जातलें म्हणून आमकां जागो दाखयला हांगासर. ते आतां एक 3-4 दिसांनी आमी चालू करतले काम. एक खरी गरजेची गरज आसली ह्या एरियान एक आउटपोस्ट जाय आशिल्ली आनी ऑलरेडी आमदारान हे लोकांक सांगलेलें हांगाच्या कित्याक हांगा थोडे मस्ती करतात त्याचे रातचे बितचे पण लोकांक खंय तरी एक भंय निर्माण जावपाक म्हणून आउटपोस्टाची खरी गरज आसली. आनी हो जो एरिया तुमी जो पळयलेलो आतां पयलीं सारकी
घाण आशिल्ली आनी आतां असो इतलो क्लीन केल्लो आसा पेवर बीन घालून रेलींग घालून खरेंच हांगाचे कावन्सिलर अमय आनी आमचो आमदार बाबदाजी मेळोन हें आतां इतलें ब्युटिफाय केल्लें आहा आनी थंयसर एक आउटपोस्ट येता ती तुका सांगला गरज आहा आनी ऑलरेडी आउटपोस्टाचें हें जाल्लेलें आहा आनी हांगा घालपाचें आमी जागो पयलेलो आसा थोड्या दिसांनी मे बी विथीन अ मंथ हो आउटपोस्ट हांगा येतलो वचून